देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां समेस्तांक खर्मेलीत फ्रादींचे नांवेन मोगाचो प्रणाम. खर्मेलीत फ्रादींचे नांवेन मोगाचो प्रणाम. खर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमकां स्वागत करता. आज जानेराची 7वी तारीख भगवंत रैमांद याजाक हाची आमी स्मरण करता. मगजनो देवाचे उतराचो नियाळ करचे खातीर आमी आज आयचे पयलें वसाप आयकोवया. आयचें पयलें वसाप जो आमच्या पयल्या पत्रांतल्यान दिसला, अध्याय 4 वळ 19 तशेंच अध्याय 5 तावन 5:4 पर्यंत. देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपला भावाचो द्वेश करता तर तो फडकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता की आपल्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनासलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? निजाकी क्रिस्तानच दिल्लो उपदेश हो. जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय. म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपदेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हणून रुजवा दिता. आनी देवाचो मोग करचो पाळचे. ताचे उपदेश तितले कठीण न्ही, कित्याक देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. देवाचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. जुआंव ताका अपोस्तल म्हणटात, कित्याक ताची पत्रां बरयल्यार पळयल्यार आमकां ताणें मोगा विशयांत उलोवचें चड आयकोंक मेळटा. आनी मोग कितें? देवाचो मोग कितें? तो मोग पेल्याच्या मोगांत कसो आटापून आसा हें सगळें आमकां समजोवचे प्रमाणे शिकोवचो हो जावन आसा. मगच्यानो आयच्या दिसा भविष्या प्रॅक्टिकली राजावीक रितीन आमी मोग कसो करयेत म्हणले विशयांत तो आमकां शिकयता. हो संवसारी मोग न्ही, पाशावी मोग न्ही, हो आध्यात्मीक तशेंच राजावी मोग. राजावी मोग म्हणटा आसतना रॅशनल म्हणून न्ही, ए लव्ह दॅट इज रॅशनल along with spiritual. आध्यात्मिक मोग राजावी मोगांत मिसळून आसलो आसा. मोग म्हणटना आमी मोगाचेनो दोन वांटे, दोन एंगल्स थंयसर पळयत. हें आमकां हर एकल्याक कळीत आसा. आनी जुआंव आपल्या पत्राच्या सुरवेरेस म्हणजे आयच्या वचपाच्या सुरवेरेस आमकां तें समजयता. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. मोग पेल्याचो, मोग देवाचो. हें समजोवच्या पयलें जाय की मोग एक विचित्र सकत.
विचित्र सकत सांगताच इट इज ए मिस्टिरियस पावर ए मिस्टेरांत भरलोलो एक सकत जावन आसा विचित्र तशेंच मिस्टिरियस मिस्टर कित्याक मोग दिल्यांत आमी घेता The one who shares gets it back. सांगताच कोण मोग वांटता ओ मोग दिता तो उणो जायना बगार तो चडतीक जाता दॅट इज द पावर ऑफ लव आणि त्या देखून आमी तो वांटून घेवंक प्रयत्न करता वी वॉन्ट टू लव समवन वी वॉन्ट टू बी लव्ड मोग करूंक आणि मोग घेवंक आमी आशेता इट्स अ ह्युमन नेचर मनीस म्हणून न्ही मनीस जाती तशेंच करतात दे वॉन्ट टू शो लव आनी थोडे फावटी आमी घरा पोसुल्ल्यो म्हण जाती आसा जाल्यार पेट एनिमल्स म्हणटा हांव आमी कितें घरा पोसुल्ल्यो आमच्यो घरा भितर आसच्यो म्हण जाती जावं पुरो पेटी जावं पुरो पेटे माजरां गायो कितें आसूं दीत तांचें एक्सप्रेशन पळयात तुमी थोडे फावटी कितली मोगान तांकां उलोवंक कळना पूण ती व्यक्त करतात ती येवन आमकां मंडप दितात पांय लेवतात आंगार सोडतात दे एक्सप्रेस लव आनी तांकां कळीत आसा की म्हाका खबर ना कितलें तांकां समजता म्हणलें पूण तांकां मोग दिल्ल्यांत आमकां मोग फाटी मेळटा म्हणलें एक समजूनी बुश्य देवानाच्या मतींत घाल्या आनी त्या देखून ती कितलो एक्सप्रेस करूं जातात कितलो व्यक्त करूं जातात तितल्या मापान मोग व्यक्त करतात पूण मोगाचे न्हू भविश्या एक फरक आसा तांकां दिसत्या वस्तूंचो मात्र मोग करूंक जाता एनिमल्स कॅन लव only things that are visible जावं पुरो वस्तू वा जावं पुरो मनशां पूण आमी एक मेट वयर आसा वी आर वन स्टेप हायर आमकां ना दिसत्या वस्तूंचोय मोग करूंक साध्य आसा इट इज पॉसिबल फॉर ह्युमन्स ओनली फॉर ह्युमन्स म्हज्या लेखार इनविजिबल थिंग्स कॅन बी लव्ड कोण देवा आमी हर एकलोय देवा पूण कोणें देवाक पळयला देवाचो अनुभव आमकां जाला जावं पुरो पूण देवाक आमी पळोवंक ना आमच्या शारिरीक दोळ्यांनी खंडीसान आमी पळोवना आध्यात्मीक दोळ्यांनी थोड्यांनी पळयलां जावं पुरो पूण आमच्या शारिरीक दोळ्यांनी आनी देवाक आमी पळोवंक ना पूण त्या देवाचो आमी जायतो मोग करता आनी ही शाती आमकां देवान दिल्या आतां हांवें सांगलें दोन वांटे आसात वा दोन फांटे आसात टू एंगल्स देवाचो मोग पेल्याचो मोग थाकडी म्हणटा हांव ती थाकडी जेन्ना आमी ताचेर घालून तुपचे प्रयत्न करता दोनी थाकडी एकतलेक आसाय तो फातोर जडायचो आनी आमी दवरच्यो वस्तू म्हाका न्हू रेफरन्स पॉयंट फॉर लव देवाचो मोग कशें थाकडेक तो फातोर आसा तो रेफरन्स पॉयंट कोणी फातोर खातर थाकडी जोखिनात सामान एडजस्ट करिनात तें पिशेपण दॅट इज चिटींग फातोर खातर थाकडी जोखिनात सामान एडजस्ट करिनात तें पिशेपण दॅट इज चिटींग no one adjusts the stone the weighing stone to the things that we have placed on the weighing scale आमी कितें करता आमी घालचो तो वस्तू जावं पुरो कधी आसा तकलेर आमी दवर तुकता जाल्यार त्या वस्तूचो आमी चड उणें करता इल्लें उणें घालता इल्लें चड घालता आनी इसिनांतल्या फातराक एडजस्ट करपा लायता म्हाका मोगी तितलेंच God is the reference point. Love of God आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाता तशें म्हणटाना आमी सरताव जावन
देवाचो आमी मोग करता आनी आमी संपूर्ण आसा म्हूण चिंता. पूण आज आयच्या वाचपांत जो आमचे दोळे उक्ते करता आनी म्हणटा ना तशें जायना तें. जर तूं ना दिसत्या रेफरन्स पॉयंट आसल्या त्या देवाचो मोग करचे प्रयत्न करताय जाल्यार इट इज रिक्वायर्ड ऑफ यू, तुका गरज आसा की तुवें तुज्या पेल्याचोय मोग करूंक जाय. दिसत्या वस्तू दिसत्या मनशाचो मोग करूंक जाय आनी थंयसर आमकां मस्त कस जाता. कित्याक मोग करूंक लागो आमकां पयस आसल्या व्यक्तींचो मोग करूंक लागो. कित्याक दूರದ ಬೆಟ್ಟ ನುಣ್ಣಗೆ ಮುಳ್ಳೆಮೆ आयकला द ग्रास ऑन दी अदर सायड इज ऑलवेज ग्रीन. आमकां ते बरें मोवाळ तांची उतरां गोडशी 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 तांचे लागीं संबंध धरूंक बारी सुलाब. कित्याक वर्सा एक पोटेंगी 2 वर्सां एक पोटेंगी येतात आनी वेतात. तांचे अवगुण कळच्या पयलेंच आमी तांकां बाय बाय गुड बाय सी यू नेक्स्ट इयर सी यू नेक्स्ट टायम म्हणटा. आनी पटी पळोवया पूण आमच्या संगाता कोण जियेता आमच्या घरा कोण आसात तांचो मोग करूंक आमकां भोव कस जाता. कित्याक तांचे गुण आमकां कळीत आसचे की चड तांचे अवगुण आमकां चड कळीत आसा. तांचे हॉट टेम्पर्डनेस, तांचो राग, तांचे उणेपण, तांचे इल्ले सुखी, तांकां एडजस्ट करून आमचे ते कश्ट, तांचे ते गुणगुणे पिरी पिरी किरी किरी हा हें पुरो आसतना कसो मोग करचो. एक चॅलेंज आज आमच्या मुखार आसा. दिसत्या व्यक्तीचो म्हणजे आमच्याच कुटुंबांत आसल्यांचो पयलो आमी मोग करूंक शिकूंक जाय. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आज आमकां जेजू मोग करून सांगता आसतना कोणाक आमच्या कुटुंबांत जावं पुरो आमचो शेजारा जावं पुरो आमच्या कुटुंबा भितर तांचो आमी मोग करूंक जाय. वी नीड टू लव देम. कशें इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, हाऊ टू डिस्ट्रॉय युअर एनिमी. तो जाप दिता म्हणटा देम. तांचे लागीं पुरो बरें आसा म्हणून फ्रेंडशीप करची न्ही, पूण हांव देवाचो मोग करतां त्या खातीर हांव म्हज्या पेल्याचोय मोग करतां. तांचे लागीं उणेपण ना म्हणून न्ही, तांचे लागीं आसचें उणेपण समजून घेवन त्या उणेपण कळीत आसोनी हांव तांचो मोग करतां. कित्याक जेजून कितें केलें? ताणें आमची ग्रेस्तकाय, आमचे शेगूण, आमचें बरेपण पळोवन आमचो मोग केलो की वा आमचें उणेपण ताणें पळोवन मोग केलो. जर आमचें ओत्तेपण पळोवन मोग केल्लो जाल्यार भविष्या क्रिस्ताचो मोग साकोवंक क्रिस्ता लागीं सळावळ प्रारंभ करूंक आमी कोणीय योग्य न्ही. कित्याक वी डू नॉट मॅच हिज फ्रेंडशीप. पूण तो आमचो मोग करता नॉट बिकॉज वी मॅच हिम इन गुडनेस, पूण तो आमचो मोग करता विदाउट कंडिशन्स. देखून आयच्या दिसा सांजू हांव सांगिल्लीं उतरां भोव अर्थ बरी जावन आसात. जर हांव देवाचो मोग करतां आनी दुस्मानास पेल्यास मोग करिना हांव फटकिरो जावन आसा. ती उतरां अर्थ बरीत. हांव देवाचो मोग करतां म्हणटा पूण पेल्याचो मोग करिना हांव फटकिरो जावन आसा. जर जेजून सांगलें जाल्यार कोण पुरा फटकिरे हात वयर करा म्हळ्यार भविष्या आमी हर एकल्यानी हात वयर करिचे पडटा. कित्याक टॅबर्नाकल मुखार दिंबी घालून हात वयर करन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणूंक सुलाब. आमकार साहेबीच्या इमाजी मुखार रावून तेर्स करन मरिये काकुळकर म्हणूंक सुलाब. बाळो जेजूच्या इमाजी मुखार रावून जेजू हांव तुजो मोग करतां, जेजू हांव तुजो मोग करतां म्हणून सांगूंक सुलाब. पूण घुंवन तीन सासल्यांचो
हांव तुमचोय मोग करता म्हणून सांगचें भोव कश्टाचें आनी भोव चॅलेंजींग हें जावन आसा. पूण ही चॅलेंज जिखल्यार मात्र ताबेर्नाकला मुखार मोरयेच्या इमाजी मुखार मोग करता, कित्याक हांव म्हज्या पेल्यासोय मोग करता. तर हें चॅलेंज आज आमी स्विकार करया आनी क्रिस्ता बरे एकामेकाचो मोग करूंक शिकोवया. आता आमी आयचें कीर्तन मागया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां. तुझ्या मुखार सर्वेस्परा सरपडतात चड राष्ट्रां. देवा, नितीवन फैसलचें देणें तुज्या रायाक पाटय. राय कुंवर जावन आसलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परचेक नितीन सांबाळून तिकाल चलून व्हरो. तुझ्या मुखार सर्वेस्परा सरपडतात चड राष्ट्रां. शिंत्र तंत्राक आनी जुलुमेक सांपडलेल्यांक तो सोडयतलो. तांचे जीव ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसतले. कळनासतना ताचे खातीर मागणी वयर सोडूं आनी दिसान दीस तो सोडयतलो. तांचे जीव ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसतले. कळनासतना ताचे खातीर मागणी वयर सोडूं आनी दिसान दीस देवाचो आशिर्वाद ताचेर देवो. तुझ्या मुखार सर्वेस्परा सरपडतात चड राष्ट्रां. ताचें नांव सदांकाल बाळगूं, अनंगा तो सदैव म्हूण वाकणू. ताका लाभलेलो आशिर्वाद आमचेरी पोडो म्हूण ती प्रार्थो. तुझ्या मुखार सर्वेस्परा सरपडतात चड राष्ट्रां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां. मोगाचें न्हू, आज ब्रेस्तार बाळो जेजूक मान करचो दीस जावन आसा आनी आज ह्या दिसांनी आमी नोवेनाच्या दिसांनी आसा. आज नोवेनाचो 3रो दीस. आयच्या दिसा आमी प्रत्येक जावन मागया आमचेच वचोन मोगाचो संदेश आज आमकां मेळ्ळा. जेजू जावन आसा मोग आनी तस्सो मोग आमी स्विकार केला आनी तो मोग आमी वांटून घेवन आसा. तर आमच्या मोगाच्या खातीर आमी मागया. फावो ते परी मोग करुना तांचे खातीर आमी मागया. बाळो जेजू आमच्या घरा येवं दी, आमच्या कुटुंबांनी तो येवं दी आनी ताचो मोग साकोवंक आनी सांगाताच एकामेकाक तो मोग. जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दवरलेलो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो
आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता. पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता. ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भवनोनी बणिनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रॅन्सन जोसेफ लोपेज मार्सालिस होन्नावरतावन, फ्रान्सन जोसेफ लोपेज कासरगोड होन्नावरतावन, प्रवीण मार्टिस बेंगलोर तावन, सी क्लेर बेतनी मेळाची, एन्झिटा मिल्कीशा लुईस बेंगलोर तावन, एमिलिया नोरोन्ना मूडबेल्डे तावन 75 वर्सांचो जुबलेव ती संभ्रमता, लविश दांतीस पालडक तावन, लविटा डिसोजा कारकळ तावन, लिल्ली नोरोन्ना पांबूर तावन 80 वर्साचो जल्मदिवस ती संभ्रमता, शारल डिसोजा कुलशेखर मँगलोर तावन, सियोना रोड्रिगस सिर्सी तावन, तशेंच डेसी वाग जल्मदिसाचे सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच आज जेराल्ड आनी शालिनी मेंडोन्सा मुद्रंगडी आतां KSA, रॅन्सम आनी रेबेका डिसोजा मुंबय तावन, रसल आनी लिन रोड्रिगस ऑस्ट्रेलिया तावन, पॅट्रिक आनी वॉयलेट डिसोजा कटपाडी तावन काजराचो दीस आज संभ्रमतात. तुमकां तशेंच काजराचो दीस संभ्रमच्या हेर जोडयांक आईच्या दिसाचे सुभाशय आमी पाठयता. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच आज देवादीन लुसी सिक्वेरा बेळतंगडी हिचो जल्माचो दिवस. त्या संगता हिल्डा क्रास्तो अंधेरी मुंबय तावन आनी फादर क्रास्तो अंधेरी मुंबय तावन आनी फादर बर्नर्ड न्यूनस खर्मिलेत हे देवादीन जाल्ले दीस आज. हांकां सुमेस्तां सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. भवनोनी बणिनो, आज बाळोक जेजा वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन बाळोक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर नोवेनाचो 3रो दीस. आनी आयचो विशय जावन आसा सर्वेस्परा मुखार शांत राव आनी ताचेर बरवसो दवर. तुमकां कळीत आसा पापा तुती म्हळ्यार आमी सक्कड भाव आनी भयणी म्हणलें एक आपोस्तोलीक पत्र पाठयलेलें. आनी ह्या मुखांतर संवसारांत भाव बांदवपण, ब्रदरहूड, सिस्टरहूड स्थापीत जावचे खातीर तो विनंती करता. आनी ह्या दिशेन आमी ह्या वर्साच्या वार्षिक कितलें बरें भावा भयणी परी जियोवचे म्हणून विशय घेतला. ही एक किर्तनाची वड. आनी अशें भावा भयणी परी जियेचे जाल्यार आमचे थंय कसले शेगूण आसचे म्हणून ह्या 9 दिसाच्या नोवेनाच्या वेळार आमी नियाळ करते आसा. सुरवेच्या दिसा आमी स्वादमन कंट्रोल आमचे थंय आसूंक जाय म्हणून आमी नियाळ केलो. दुसरे दिसा म्हणजे खालचे दिसा आमी कशें समाधान आमचे थंय आनी हेरां थंय पळोवंक प्रयत्न करूंक जाय म्हणून आमी समजून घेतलें. आनी आयचे दिसा 3रे दिसा सोंसणीकाय गिफ्ट ऑफ पेशन्स कशें आमकां आदार म्हणून नियाळ करतले. ही सक्कड मिसां कार्मेल किरण YouTube चॅनलार लायव्ह येतात. जे कोणाक पुणशेताक येवंक जायना तुमी घराच रावून ह्या धार्मीक आचरणांत तुमी भाग्य घेत उडास दवरा. कार्मेल किरण CARMEL दवरा. कार्मेल किरण CARMEL KIRAN YouTube चॅनल ते आमचे पुणशेताचें अधिकृत चॅनल. तशेंच हांगासर मिसां हर एका ब्रेस्तारा बरी सकाळीं 6 वरार, दुसरे मीस 7:30 वरार, तिसरे मीस 9 वरार, चौथे मीस 10:30 वरार, 5वे मीस 2:01 वरार आसा. सक्कड मिसां कोंकणींत.
संजेच्या वेळार 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लिश, 6 वरार कोंकणी आणि 7:30 वरार कन्नड भाशेंत नोवेनाची मिसां आसतात. तुम्ही बाळूक जेजूच्या पुणशेताक येता आसतना थंयसर ह्या वर्सा आमी तयार डायरी आसा. 3 बसांनी आमी तयार केल्या. ती कोंकणी, इंग्लिश आणि कन्नड भाशेंत आसा. आनी हातूंत कितें आसा की म्हळ्यार हर एका दिसाची वाचपां, त्या वाचपांचेर मोटवो नियाळ, त्या उपरांत एक मागणें आनी त्या नियाळाक होंदून आमी त्या दिसा कसलो निचेव घेवयेत तो निचेव. तशेंच हर एका दिसाच्या सांताची मोटवी वळोवक आनी किर्तन आसा. आई तराजेंतचें हर एका दिसाचें किर्तन आमी थंयसर छापलां. सांगातच ह्या वर्सा आमी सांताची फोटो घाल्या आनी हर एका दिसाच्या मिसाची मागणी आमी थंयसर छापल्यान. त्या भायर ह्या बायबल डायरीचे सुरवेर सुमार 20 सक्कड मागणी आसात. चालती मागणी, लदीन, आमोरी, तेर्स, सक्कड सांताची नोवेना, बाळूक जेजूक विविध संदर्भांनी मागयत जाली नोवेना, हें सक्कड थंयसर आसता. हें सक्कड केवल 150 रुपीसाक तुमकां मेळटा. 150 रुपीज दिल्यार ही डायरी तुमकां मेळटा. त्या देखून डायरी तुमी विसरना, बायबल डायरी म्हणा. जस्ट डायरी म्हळ्यार तुमकां दुसरी डायरी मेळटली आनी तातूंत जें कितें हांवें सांगलां तितलें तातूंत वाचचें ना. मागीर तुमी सुरसूर नाकात. त्या देखून कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी म्हण सांगून विचारा. स्टॉलांत ती थंयसर मेळटा. तशेंच जेरोसा कंपनी हंपनकट्टे हांगासरी मेळटा. उड कॅथलीक रिलिजियस सेंटर थंयसरी ती मेळटा. तर फाल्यां मेळया आमी. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. आयचो नियाळ दिल्ल्या मनादीक बाब जोकीम रॉड्रिगसाकी देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें.